सगळ्यांक देव बरो दिसयो आनी माये मगत स्विकार. आज हो पासकांचो तिसरो आयतार. एका मनान एका काळजान एकूच फामील कशी हे मी शांत वांटो घेवंक देवाच्या आत्म्याक उलो मारुया. आनी शांत मनान सगळीं आमी एकूच ताळगांवची फामील कशी हे मी शांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक पोट तुमची सवय आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेजून आपणा बरोबर आसचे पासत आणि प्रवचन करूंक धाडचे खातीर सीस विचून काढले. खेरीत भाशेन 12 जाण जेजून सांगाता रावूंक ताचें जिवीत अणभवून तेजेजू गोवाय दिवंक पावले. तशेंच जेजू सांगाता आनिकूय शीस आसले जाणी जेजूक गोवायकी दिली. हें आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. तांचे गोवायके वरवीं शुवर्तमान आमकां पावलें, कित्याक तांणी शुभ वर्तमान परगटूंक आपलो कायदो म्हूण ओळखलो. आयचो सेवाधर्म आमकां होच उगडास करता. देखून आमी सगळ्या पोरजांक परगट जावंक जाय. तुमी हाचे गोवाय हो विसोय मनांत घेवन हे मेसाची भेटेंत वांटो घेवया आनी आमचेच पासत मागुया. आयचे मीस लग्नीक वर्साचे मीस डायन आनी जेनिफर फेराव तांचे पासत मागतना सगळ्या आमच्या लग्न जाल्ले भाव भयणां पासत उगडास करुया. आज आमची गांवची एक भयण लग्न जाता मेरिदिया, तिचे पासत मागुया. आज आपलो 60वो बार्देस समारंभता जस्टीन रिबेरो ताचे पासत मागुया. आपआपलो वाडदीस समारंभ केल्यांक आमच्या मनांत हाडुया. आमची SSCची भुरगीं फाल्यां आपलो पेपर आन्सर करतली, तांचे पासत मागुया. आनी आमी सगळीं जेजूच्या जिवंतपणाची पुर्वे बरीत गोवाय जावंक हे मिसांत त्याच जिवन जेजूची घोटाय आमकां मागून घेवया. हांव पातकी सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां भवा मेडिनो म्हजो गुन्या विचारून सांगता. मनान चिंतून मनां विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो अपराध सर्पदवेदार देव आमची काकलूत करू. सगळीं आमची पातकां बगसू आनी आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं.
जिव्या देवा आमचे बापा, मनशाचे विकटायेच्यो मांडण्यो तुजे जाणवायेचे येवजणींक फुस्कटावंक शकनात। देखून जेन्ना सुदेवानी तुज्या पुताक जिविताच्या गोडणारा कुरसार मारलो, तेन्ना तुवें ताका उगोनीत पदवेन आमचे खातीर नव्यान जिवंत केलोय। ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गोंय शिसांनी सगळ्या संवसाराक वचून ही बरी खबर परगटली। तुवें केल्ले सडवणीची अजून खबर जायत्यांक मेळूंक ना, तर तांकां सगळ्यांक तुजे येवजणेचें शुभ वर्तमान तुज्या क्रिस्ती भुरग्यां वरवीं पावय म्हूण आमी मागता। आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या ससनांक। आमेन। देवाचे उतर आयकूया। धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप। पेद्रून परजेक म्हणलें, तुम्ही जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक तारायलें, तेन्ना तुमी ताका नाकारलो, पूण अब्रामाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजांच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक
मोहिमेवंत केलो जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुणयाक सुटका मागोन घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो नाचे आमी गोवाय पूण हांव जाणा भावां भयणीनो जें तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां आपल्या अभिशिक्तान कोश्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्यां वरवीं जें देवान आदीं सांगलेलें तें ताणें हे भाशेन शात्ती पावयलें म्हणटोच जिवीत बोलदून तुमी देवा सरशीं परतून येयात हे पोरीं तुमचीं पाकां बोगसोतलीं देवाचें उतर हें देवाचें उडुका ह्या देवाच्या उतर आमी गायन करून म्हणटले हांव तुज्या मुखा मोडाचो भोरचोड आमचेर फाकोय सर्वेश्वर आहा हे स्त्रोत आमी हे पोरी गावया त्या वेळा म्हाका जाप दी नितीच्या देवा आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय काकडूत कोर म्हजें मागणें आयकून घे तुज्या मुखा मोडाचो पोसो आमचेर फागोय सबे जायतीं जाणां म्हणटात कोण म्हाका सूख दीत तुज्या मुखा माडाचो पोटजोड आमचेर फांकोय सरस परा जवाब तुज्या मुखा माडाचो आमचेर फांकोय सरस परा शांतीन हांव आड पडटा आनी रोखडीच म्हाका न्हीद पडटा कित्याक एकलोच तूं सर्वेस परा म्हाका उसक्या वीण तीर कोत्ताय जवाब तुज्या मुखा मोडाचो पोसो आमचेर फागोय सर्वेस बागीवन जुआवाचे पयले चिटी वेले वाचप म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो तुमी पातोक करचे न्हय म्हूण हांव हे तुमकां बरयतां पूण कोणूय पातकान पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोती कोत्तलो आमकां एकलो शारोती आसा तो प्रमाणीक जेजू ख्रिस्त तो एकलोच आमची पातकां नाटक कोत्ता ती बोली आमचीच न्हय बगर आख्या संवसाराची जोर तोर आमी ताच्यो यादन्याय पालतांव हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच ओळखतांव म्हूण गोमून येता होय म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण मनोत पूण ताच्यो यादन्याय पालिना जायत जाल्यार तो मनीस फोटकिरो असल्या मनशा सोवें स्वत ना पूण जो कोण ताच्या उतराक पालो दिता असल्या मनशा सोवें खरेंच देवाचो मोग सपूर्ण जाला
देवाचे उतर हे देवाचे उपकार सुगी आम्ही उभी राहून उद्गाराचे गायन गाऊया B9, page 25 आम्ही सौ श्लोक गावचो सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका असो एमाऊस टाउन आयलेल्या शिशांनी वाटेर गोडलेली कवर दिली आणि कोहे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणे जेजूक ओळखलो ते सांगले अशें उलयता तुवें आसतना जेजू तांचे मोदेकत उबो रावलो ताणें तांकां म्हळें शांती तुमकां घाबरून आनी भियोन आपूण पळयतात तें भूत म्हूण ती समजली पूण ताणें तांकां म्हळें तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासतात तें कित्याक म्हजे हात पांय पळयात तूं रावूंच तो सांसपून पळयात म्हाका आडमास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना अशें उलोवन ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले कुशालकायेच्या नादार तितूरूय दुबावतालीं आनी इतलीं तोटाकतालीं देखून जेजून विचारलें तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आहा आनी ताणें ताका भाजलेले मासळेचो कुडको दिलो आनी तो ताणें तांचे उजीर खेलो आनी तांकां सांगलें तुमचे संगती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलेलें तें हेंच मोयजसाची सुमूट प्रवाडी आनी स्तोत्रां हातूंत म्हजे विशीं जें बरयलेलें आसा तितलेंय खरें जावंकूच जाय आसलें मागीर शास्त्रां समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली तांकां म्हळें बरयलेलें आसा तें अशें क्रिस्तान कोश्ट मरण सोसूंक जाय तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुजाल्याक सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें भोगसणें सगळे पोरजांक कोडीत करूंक जाय तुमी हाचे गवाय जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान भयणी भावनो प्रत्येक जाण आमी जांकां पवित्र स्नान मेळ्ळां आमी जेजूच्या बरे खबरेचे गवाय जे भाशेन जेजूच्या आपोसलांनी आनी त्या उपरांत क्रिस्ती भावार्थ्यांनी केलें तेंच काम आमचें एक एकल्याचें द चर्च इज अ मिशन एन्ड द चर्च हॅज अ मिशन पवित्र सभा एक मिसांव आनी पवित्र सभेक एक मिसांव दिल्लें आसा मिशन म्हणजे धाडप आनी हें मिसांव कसलें तुमी हाचे गवाय जेजूचे गवाय जावपाचें मिसांव आमकां एक एकल्याक हें मिसांव
बावतीजमाच्या दिसाक तान मेळ्ळा आणि धाकटुले धाकटुले वस्तूनी जेन्ना आम्ही बरे भाशेन आमचे क्रिस्ती जिवीत जियेता आम्ही जेजूक गवाय दिता. मादर त्रिजा म्हणटा वी आर पेन्सिल इन द हँड्स ऑफ गॉड ऑल ऑफ अस. देव आमकां एकेकल्याक वापुट्टा. आपले मोगाची खबर दुसऱ्यांक दिव, आपले सोडवणीची खबर दुसऱ्यांक दिव. आनी आमचे धाकटुले धाकटुले कोन्यांनी भाव म्हणिनो आम्ही मिशनार जाता, देवाचे बरी खबरीचे गवाय जाता. असलो एक सुपुल्लो भुरगो दोतोनीक आयताराचे तान घरा वेतालो आनी घरा वेता आसतना भुरगो तो पाकांतल्यान वचूंक जाय आसले. तो खंय पाकांतल्यान वेता आसतना ताणें एक बारीक जाणटी म्हातारी उस्तोरीक पळयली, पाकांत बसलेली आसली, जाणटेली ती. आनी ताका दिसलें ती सॅड आसा, ती बुकेन आसा. आनी सुपुल्लो भुरगो खंय जाणटे उस्तोरेशी गेलो, तिचेशी बसलो आनी ताचे लागी खंय चॉकलेट आसलेली. ही चॉकलेट काडून ताणें ती जाणटी उस्तोरेक दिली. तिणें ती खेली, तिका भूक लागली. बोरसांत खंय ताणें पळयलें आनी बोरसांत खंय आनीक एक चॉकलेट आसली, तिवूय दिली ही उस्तोरेक. आनी ती उस्तोरी खंय सगळीच खुशाल जाली. तिच्या लागी खंय धाकटुले लिमकाचें कॅन आसलें, तें कॅन खंय तिणें ह्या भुरग्याक दिलें आनी म्हणलें बाबा तूं पिये. आनी तो भुरगो खंय हें कॅन लिमकाचें पियेलो. ती दोगांय खंय हांसूंक लागलीं, उलोवंक लागलीं. ते उस्तोरेचें मुखामळूच बदल्लें. घरा वचपाचो वेळ जालो तेन्ना तिणें खंय भुरग्याक आपयलो आनी गोट बँक मारली. हे जाणटे बायलेची धाकटुली वेंग पळोवन हो भुरगो साप खुशाल जालो. खुशालकाय नाचून उडून खंय घरा गेलो. घरा वेचोच मायन खंय पळयलें, बाबा आज इतलो खुशाल कित्याक, कितें जालां, यू लूक सो हॅप्पी. आनी ताणें म्हळ्यार खंय मामा पाकांत म्हाका जेजू मेळ्ळो. आनी मामी खंय अजाप जाली, जेजू मेळ्ळो पाकांत आसलो. आनी खंय भुरग्यान सांगलें, ओय ती एकली जाणटेली बायल पाकांत बसून आसली, म्हाकाच खंय रावताली, म्हजे लागीं चॉकलेट आसली, म्हजे लागीं व्हडली चॉकलेट तुवें दिल्ली ती आसली, हांवें तिका दिली आनी तिणें म्हाका लिमका दिली. आनी तिणें म्हाका येता आसतना गूट व्हेंग मारली, हांव चड खुशाल म्हणून. ही वस्तोरी खंय थोड्या वेळान आपल्या घरा गेली. धाकटुली खोमटी तिची आनी खोमटेन ती आनी तिची भयण रावताली. भयण खंय ह्या आपल्या भयणीच्या मुखामळ खुशाल पळोवन, ही आपली भयण सगळीच उर्बेन भरलेली पळोवन म्हळें कितें जालां. आनी उस्तोरेन खंय आपले भयणीक सांगलें, आय हॅव मॅट जीजस, म्हाका जेजू मेवलो. हांव पाकांत बसलेलें आसतना जेजू तुवें आयलो एका सुपुल्ल्या भुरग्याच्या रुपान. भाव म्हणिनो, देव आमकां भेटता आनी आपल्या बरे खबरेचे गोवाय जावंक आपयता तरेतरेच्या कोणांतल्यान. जे भाशेन माधुत्रीजा म्हणटा, वी आर पेन्सिल्स इन द हँड्स ऑफ गॉड, ही रायट्स आवर लायफ. एनिसांनी आमचो तियात्र फेस्टिवल चलता. तुमी घडी थोडी आयल्यान थोडी हांव येवंक ना,
ह्या कोंकणी तियात्राच्या माध्यमातल्यान कितें तरी आमी शिकतांव. हे दोनूय दीस फाटले दोनूय दीस दोन कल्पना ज्या लोकांच्या मनांत गेली. पयले कल्पन फस्ट थॉट वॉज राग दवरिना जावं कितलींच कांतारां रागा विशीं. राग काड जावन दवरी नाकात रागान रावं नाकात. राग मनशाक सगळे तरेच्या दुयेंसाचो गुलाम करता. राग सोडून दियात मोगान जियात एकामेकाक भोगसात. दीस वॉज द मॅसेज दॅट द ड्रामाटिस्ट थ्रू दियर सिंगींग अँड एक्टींग वू कन्वे. राग भायर उडयात काळी साफ दवरात. दुसरें चिंतप सेकेंड थॉट वॉज देवाक आनी गौरवाक पळोवना. प्राउड मॅन कॅनॉट प्लीज गॉड अँड प्लीज अदर्स. पोत्तून पोत्तून तोच संदेश आसलो गौरवान जिये नाका. गौरवान बोललेल्याक देव खाला उडयतलोच आज ना खाला. गौरवान भोंव नाका. माती आनी किडो तुका खातलो. गौरवान भोंव नाका. काल्तिकाय तुजे जिवितांत घे. देव तुका वयर काडटलो. दीज वर द मॅसेजीस दॅट वी रिसिव्ड इन दीस टू डेज. एक गीत आसलें एके वाटेन माती आसली आनी दुसरे वाटेन किडो आसलो. आनी हो गीत गावपी म्हणटा म्हाका किडे नाकात म्हाका माती नाका. आनी तो किडो ताका सांगता पळय चोळ उडो नाका चोड उदो नाका. किळ्याक आनी मातयेक शिणो नाका. फाल्यां तीच माती आनी तोच किळो तुका गरजेचो. आनी तो गीत गायतासतनाच पोडटा आनी मोत्ता. आनी तो किळो म्हणटा आतां तूं म्हजें खाण जालें म्हजी गरज तुका. माती म्हणटा म्हजी गरज तुका. भयणी भावनो आज आमी घरा वयता आसतना जेजूचे गोहाय जावंक आमकां एक एकल्याक कार्य आसा. पुणे गोवाय जावपाचें कार्य घोडये आमकां मादर तिरेझा भाशेन जावंक मेळचें ना. घोडये आमकां व्हडले व्हडले मिशनार जावंक फावो जावचें ना. पूण जेजू आमकां आपयता एक एकल्याक आमकां आमच्या बेसा प्रमाणे जेजूचे गोवाय जावं. तूं घोरकार तूं घोरकान तूं आवय तूं बापूय तूं भुरगो चेडून चेडो घरान आमी जेजूची गोवाय जावं येता. आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान आमच्या साद्या जिवितांतल्यान आमचे खालती जिवितांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा थंय भुरगीं मांय पांय लागीं गिरेस्तां म्हूण मांय पांय मागीत रावतात. म्हाका आयफोन दी म्हाका मोटरसायकल दी म्हाका क्रॅडीट कार्ड दी. आनी मांय पांय भुरग्यांक आपल्याक बरी म्हणूंक मामी आय लव यू डॅडी आय लव यू म्हूण घे बाबा क्रॅडीट कार्ड घे बाबा मोटरसायकल घे बाबा बाय आयफोन वसात. जाय ते जिवात खायात पियात कासिनोंत वचात नाजाल्यार मोडको खेळात नाजाल्यार प्रोस्टिट्युशनाक वचात खुशाल रावात. जें कितें आमकां भुरगेपणान मेळूंक ना तें आमी तुमकां दिनासतना दवरिना. यूज द क्रेडीट कार्ड्स. द लिमीट इज 2 लॅक्स. आनी भुरगीं खंय पावतात टू ए डिजास्टर. भाव भयणो जेजूचे गोवाय आमी खंय आसा. तूं तुज्या घरांत घरकार
तू म्हजो गोवाय, तुझ्या लग्नीक जिवितांतल्यान जेजू गोवाय दी, तूं एक गोरकान आनी आवय तुज्या जिवितांतल्यान जेजू गोवाय दी, तूं एक पूत वो दू वेळार आवय बापायच्या उतराकार प्रमाणे चलून घरा ये, तुका शिकूंक जाय बरे भाशेन शीक, डोंट डिमांड एनीथींग फ्रॉम युअर पेरंट्स, डोंट डिमांड म्हाका हें जाय म्हाका तें जाय, ना तुज्या लागीं जाता तेंच ना तूं करून दाखय. भाव भयणीनो, आयज दर एका मनशाक गरज जेजू आमकां म्हणटा तुमी म्हजे बरी खबरीचे गोवाय. And if you are Catholics, if you are Christians, by baptism, we are witnesses of Jesus. Dhaktule ustune, saadhe jivitantlan, ani kushal jivitantlan, ami Jesus goai diun jai. Palayatte ustare ek zanteli, bikari kohi, pakan busle jasli, she says, I encountered Jesus through this little boy who shared his chocolates with this lady. She experienced Jesus. Amka Jesu mevta disa dispote jivita ami taka unbhunam. Ami rag, chidok, dusman kai gyun Jesu che gohai zaun zayena. राग चिडोक दुस्मान काय वेगळो चार घेऊन समाज बदलूंक जायना. मोगान सोसनिकायेन शांतीन आणि कुशालकायेन समाज बदलूया. भाव भयणीनो, आयज घरा वयतासतना ही चिंतना आमच्या मनांत दवरुया, तुमी म्हजे गोवाय. उभी राहूया. सत म्हणता देवाक स्वर्ग जुदार करता. तो कोणी कृष्ण संभवलो आदमी तान जन्मलो कोसले भयणी भावांनो, आमची थोडी मागणी हे वेळार बापाक आम्ही उभारूया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जेजूचो अणभव घेवन आपल्या कुरण्यांनी आनी उतरांनी जेजूचे खरे गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारान जेजूच्या नांवान वावुरतल्यांक आडखोली घालिनासतना जेजूचे बरे काम फुडें व्हरूंक आनी संवसारांत बरेपण हाडूंक देवा लागीं मागुया. आमच्या जिवितांत आमकां जाय तीं कामां जायना तेन्ना, तशेंच कठीण अणभव मेळटा तेन्ना आमी सदांच जेजू विश्वासी आसूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणी आयकून घे बाबा.
हॉस्पिटलांत वाड्यांत वो कुटुंबांनी जायतीच आमची बाबा भयणी पिडेंत आसात. तांणी आपले पिडेंतल्यान जेजूक गोवाळ दिवंक आनी ताचे वरवीं तांकां वेगीच भलायकी फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवाचो आदार मागुया. बापा मोगळा, आमची थोडी मागणी आम्ही आज तुका उबारल्यात. आम्ही हांगा एकठांय जाल्ले सगळे आमचे भाव भयणांचे तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां तुजी बरी भलायकीन राख आनी सांबाळ. भाग्यवंत मिंगेलीची आश्रयकला ही आमची पवित्र सभा अदीक जिवाड, अदीक उर्बेन भरलेली, अदीक फुलती ताजी जावं आनी तुज्या पुता जिवन जेजूक सदांच आमच्या उतरांतल्यान आनी चालींतल्यान गोवाय दिवन आमकां आयती कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. बसुया. भेटोन एक आमी गायन गावया. C15 देवा उतर आमी घेतला 5:30-4. C15 page 34. बाबानूय आमचें बलिदान सर्पद वेदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. भोव दयाळ बापा, हांगा जमिल्ल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची दानां तूं स्विकार कर. तुज्या पुताच्या जेवणांत वांटो घेवन ताकाच आमी गवाय दिवन आमकां आयती कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेश पौर तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जा उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्पद वेदरा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाक हाडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाकांनी व्हरते दोबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली, तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा. तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाचे नदार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीच्या सोल दरबार निरंतरी गायतात तुज्या मुखार. Kovid, Kovid, Kovid,
दोबाराचो सवीस भर तू स्वर्ग आनी संसार मोला तुझ्या वैभवान तू स्वर्गी तुका स्वराची नामी येता ताकाचो बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खेळात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूस आनी कालस घेतली तुका नव्यान दिन भासलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळे तुमी समेस घेयात आनी आतले पियात म्हजे रगताची कालस नव्या आनी सासनी करोराचे रगत पातकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशा बसत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात बाबार्थाचो गूड पोर गोठुया बापा जेजूच्या मोन्नचो आनी पुरो जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता अजिविताचो उंडो आनी सरवणेची कावस तुका समर्पीत हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा समेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा केपरी तुमी चेरवीस चालले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पापसाहेबा फिलीप आमचे बिश साहेबा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडूय पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे भाव म्हणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरजोडीत मुखा मोळ पळयूंक फाव कर आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी आज एकठांय आसलेल्यांची आपआपल्या घरांनी रावून एमिसा भेटेन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारी देवाची आनी आमची माय संगती तिचो पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन दोनूच आमचो आस्कारी भाग्यवन मिगेल आनी सोरकाळी तुका मनवल्यान ते सगले भक्त बरोबर सासांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक जेजून आमकां शिकयल्लें मागणें म्हणून सगळीं आमी बापाक मोगान उलो मारुया आमचे बापा सर्वेश्वरा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत तुजी संस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशानूच रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपात कंदी सुटय आनी सोरा कंदांतली वाटाय कित्याक
राजकोटकी पुत्री आणि मोहिमा तुझी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन भुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्रेच्या भावार्थाचेर दीस घाल तुवें कशें प्रमाणे तिका शांती दिया आनी तूं शिकाय कोटान सांबाळ तुजी येता राजूट चलयता सासनांच्या सासनांक जिवन जे तुजी शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं विशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दे वस्त जेजू आमकां आपल्या जिवनपणाचे गवाय जावंक आपयता आमच्या उतरांतल्यान आनी भोव करून आमच्या जिवितांतल्यान हो समाज बदलूंक नवो करूंक आमकां धाडटा जेजूच्या जेवणाचे बळान बरेपण शिंपडावंक आनी जेजू गवाय दिवंक फुडें सोदतली आमी सुभागी तुका आमची गरज जेजूक आमच्या काळजांत शेवताना गायन गावया D 40:3, 5:70 D 43:71 Jesus, I will not.
प्रार्थयाम। भोमोगाल बाप्पा, तुझ्या पुता जेजूच्या जेवणान आम्ही एक कुटुंब कसो वांटो घेतला आणि तुवें आमकां नवे जिवान भरले। तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रगतान आमकां दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर आमकां मोहिमेवंत कर। हे आम्ही मागता हूं क्रिस्ता आमच्या सुमिया भुरवी। मातशे बसूया। बामणीनो, फाल्यांच्यान आमचे इगोजेंत चार सोमार लायफ इन द स्पिरीट सेमिनार चलतलो। फाल्यां पयलो दीस लायफ इन द स्पिरीट सेमिनाराचो। हे उत्सवीक वर्सांत देवाच्या आत्म्याचें बळ घेवन आमची फिरगोज नवसरूंक देवाच्या आत्म्याक आमी उलो मारतल्या। सगल्यांनी लायफ इन द स्पिरीट सेमिनारांत वांटो घेवंक आमी उलो मारता। गोंयच्या प्रेयर ग्रुपांचे फुडारी येवन आमकां केरीत शिकोवन दितले। साडे पांचांक तेर्स, त्या उपरांत प्रेज एंड वर्शीप, मागीर दोन उलोवपां आसतलीं आनी उपरांत एडोरेशन। मागतां आमी घरासून हांगा येवया, देवाच्या आत्म्याक उलो मारुया आनी आत्म्याचें बळ घेवन आमची जिवीत आमची फिरगोज नवी करूंक आमी वावरुया। आमी रावतां सोगलीं तुमी तुमचो तेंको दितली हो लायफ इन द स्पिरीट सेमिनार तांतून वांटो घेवंक। साडे पांच ते साडे आठ पुऱ्यान दोर सोमाराक। पाटल्या आयताराचें कलेक्शन जालें 81,300। बुधवारा दीस कलेक्शन जालें 19,760 आनी शुक्रारा दीस 16,750। देव बरें करूं तुमच्या आदाराक। आयज आमच्या तियात्र फेस्टिवलाचो तिसरो आनी निमाणो दीस। आमी दिनभासांव तुमकां सगल्यांक तियात्राक आयिल्ल्यांक हो फेस्टिवल करूंक सोंपें न्हय। आमी कास दिनभासांव
आमचो भाव प्रशांत पेडेकार आनी जेनिफर फेरांव तांणी चड भार घेतलो सगळे मांडावड करूंक. तसोच आमचो भाव फ्रांसीस जिलाले मोरड तांणी साऊंड घालून तियात्रिस्तांकूच जेवणा खाणाचे सोडून 1.5 लाख आमी तांची फी. पूण बरें दिसता तें सगळीं आमी येवन वांटो घेता ती सांगताक थोडो वेळ सारूंक आनी सांगताक वेळ सारता तेन्ना एकामेका कडल्यान आमी जायते शिकता कसलो ना कसलो संदेश आमकां मेळटा. आज रोज फन्स आनी ताचे सांगाती दाखयतात तियात्र गिरगिरें. आमी येवया 8:00 आमी सुरू करता. 8 वरांचेर एकूच कुटूंब कशें तांदूळ वांटो घेवया. थोड्यो तिकेटी आसात हेर तुमी जायत्यांनी घेतल्यात तुमकां आमी आदी फुडें दिन वाचता तुमचो तेंको तुमी ह्या फेस्टिवलाक दिल्ले खातीर. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा हांव. देवाची काकुतीची परब आमी फाटल्या आयताराक पाळली सगळें बरे भाशेन जावंक तुमचो तेंको मेळ्ळो. फादर सॅविल हांता आनी देवाची उतराची पोरगुटणी केली आनीक पवित्र ओर केलें आमी ताका दिनवासी. ते दिसा आमचो भाव ब्रादर बॉरीस ताकाय आमी आमचो निमणो आदेश केलो आनी तुमचें मोगाचें दान आमी ताच्या हातांत तुमी दिल्लें कॉन्ट्रिब्युशन 1.5 लाख रुपया आमी ताच्या हातांत केलें. तुमकां सगळ्यांक तुमच्या उदारपणा बसो दिनवास. आज SSVP वांगडी इगोजेच्या दारा भायर आपल्या गांवच्या दुबळ्यां खातीर तुमचो तेंको कलेक्शन करतात आदार दिवया. एप्रिलाचे 19वे शुक्रार दिसाक आमची सिनियर सिटिझन्स मेळावो तांचो कुंगोटी प्रिमुबो हे जाग्यार ती बॅट करतात आनी तो दीस थंय सारतली. बास सुट्टेली सकाळीं 8:30 वाजता. 8:30 वाजता कुंगोटी वसूंक बास सुट्टेली आनी आपली नांवां दिल्यान तांणी वेळार येवंक मागता. थंय तांकां ब्रेकफास्ट लंच टी सगळ्या ताची वेवस्था केल्ली आसतली. फुडलो आयतार बऱ्या गोवळ्याचो आयतार. पासकांचो 4थो आयतार सदांच बऱ्या गोवळ्याचो आयतार. आनी हो दीस आमचे डायसिजन सॅमिनरीज हांकां भेटयलेलो आसा. तुमी जाणात आमचे गोंयांत 4 सेमिनारी आसात. सालिगांव, म्हापसा निवास, राशोल आनी पास्टरल इन्स्टिट्यूट. आनी हांकां आमचो तेंको गरजेचो जाय ते ओल्ड त्यो सांबाळूंक आनी ताची रिपेर्स करपाक खूब पयशे पडटा. आनीक आमचो बीश सायब आमकां उलो मारता सगळ्या गोंयच्या भाव भयणांक उलो मारता सेमिनारी आमच्यो कश्यो आमी ताचेर नदर मारूं आनी सेमिनारीत शिकतल्यांक आनी शिकयतल्यां बसत मागू. आनी तशेंच स्कॉलरशिप्स आमच्या लागीं जाता जाल्यार कोणी तरी भुरगो पाद्री जावंक सोदता आमी ताका स्कॉलरशीप दिवं. तुमकां कोण तरी मागणी करतलो आसतलो ताचे तुमचे पासत मागतलो. कोणें स्कॉलरशीप दिल्या जायते फावटी ताचें नांव कुडीत करता त्या भुरग्याक आनी ते मागीर मागतात आपल्याक स्कॉलरशीप दिल्ल्या पासून. आमी येता त्या आयताराक सगळे गोंयांत आनी सगळे संवसाराक गूड शेपर्ड संडे कलेक्शनां सेमिनारीक घेतात. आमचे उदारपणान येता त्या आयताराक तुमचो तेंको दिवया. आमच्या लागीं थोडीं एनवलोप्स आसात हांगा ती बायल्यान तुमकां दितले कोणाक जाय ती ओडची आनी तुमची देणगी सेमिनारी पासून दिवची म्हूण मागता. तशेंच येता त्या आयताराक कॅथलीक एसोसिएशन ऑफ गोवा घडून हाडटात बॅचलर्स एंड स्पिन्सर्स हांकां रेजिस्ट्रेशन ड्रायव. जायतीं जाणां लग्न जावंक सोदतात पूण फावो तसलो सांगाती मेळो ना जावं तो मागीर चेड्याक जावं ते चेडवाक. कॅथलीक एसोसिएशन ऑफ गोवा तांचे लागीं एक वळेरी आसा रेजिस्ट्रेशन आसा आनी ते मागीर आदार दितात एकामेकाची ओळख करूंक
एकामेकाक शिकूंक एकामेकाक पुटवता जाल्यार मानतात जाल्यार मागीर थाराव घेवंक. सो येता त्या आयताराक सकाळीं 9:30 ते दनपारां 10:30 साडे बारा पुऱ्यान ती आमच्या हॉलांत आसतली फस्ट फ्लोरार. लग्न जावंक सोदतल्यांक हो एक बरो सोयीक ह्या भासाभास जाता तातूंत वांटो घेवया आनी जिविताच्या सांगात्याक सोदून काडूंक आनी देवान फावो केला जाल्यार तुमच्या लग्नीक जिवीत फोडबंद करूंक आदार जातलो. म्हणटकच भोंग करून तुमी कोणाक वळखतात कोणें तरी तुमकां म्हळां एकल्याक अकल जाय वा दुसऱ्याक न्हवरो जाय तुमच्यांनी तुमचें नांव तांचें नांव रजिस्टर करूं येता. त्या रजिस्टराची सगळ्यो डिटेल्स दिल्ली आसतात. म्हणटकच ताचो लाव तुमी घेवचो म्हूण मागता येता त्या आयताराक. 28 तालिगांव पंचायतीची इलेक्शन्स आमच्या नांवां आमच्या रोलाचेर आसत जाल्यार पळोवया आनी लोकां खातीर वावुरपी पोंगूड आमकां फावो जावंक बरे उमेदवार आमी तांकां मत दिवन आमचे गांवचे सुदारप करून फुडें सरुया आनी तांचे पासत हे दिसांनी मागुया. 28 ही इलेक्शन्स बरी जावंक आमी मागुया. मे म्हयन्यांत आमचे सांजेचे मीस आसचे ना पूण शेनवारा दीस दर शेनवाराक इंग्लीश भाशेन मीस आसतले सांडे ऑब्लिगेशन. 13 मायाचे आमचे नवेन पुरसांव फातिमा सायबिणीचे दोना पावलासान आमी आमचे इगोजी धाडटा. हे वरस आमचे उत्सवीक वरस देखून तांकां आनी आमकां बरे भाशेन हे 13 मायाचे पुरसांव आनीक हो दीस जावन सगळीं आमी सांगाताक वावरुया. मायाचे पयलेर सांजे 6:30 आमच्या स्टेजीचेर 3rd edition कॉन्सर्ट पीच घडून हाडटा. तरेतरेचे इंस्ट्रुमेंट वाजोवपी आमचीं भुरगीं आपली कला आमकां दाखयतली. 6:30 येवन वांटो घेवन तांकां उर्बा दिवया. तशेंच मायाचे दुसरेर डॅड इज होम हो तियात्र आमी आमाचेर हाडटा. आमची भयण मार्ता डिसोजा तातूंत वांटो घेता. हे तियात्राक पयलो इनाम लागला कला अकादेमीच्या तियात्र स्पर्ध्यान डॅड इज होम आमी तातूंत वांटो घेवया. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावड करूंक 6:30 8 तरणाटी 5:30 सांजे मास्सा जाले मरोड 9:15 कॅटेकिस्त. दर आयताराक अल्कोहोलीक एनॉनिमस हांची जमात जाता 10:30 ते 12 वांटो घेवया. उबी रावया. सर्वेश पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. शेवटाक आमी गायन गावया F8 जेजू स्वामी जेजू स्वामी 589 F8 page 89.